म्हगे नांव जुनेद खान आनी हांव म्हगे डॅडी हुसेन खान. मागीर 2 वर्स पयलीं डॅडी गँग्रीन जाल्ले मग तेगे पांय एम्प्यूट करपा पडलो. मागीर 2 वर्स तो हेजेरी आसलो व्हीलचॅराचेर. मागीर म्हाका एक दीस स्पॉटार म्हळ्यार की व्हरोन हांव उलयलो तो आनी वेरी नेक्स्ट डे व्हरोन येयलो घरा कडेन तेच्या चोवपाक खबर येवपाक. मागीर तेणें म्हळ्यार व्हरोनान की आपणाक दोतोर आनी तेणें सांगिल्लें. मागीर नेक्स्ट डे येयलो दोतोर. मागीर तेणें सगळें चोयलें डॅडीगे की कितें पिसो एडमीट केला कितें केला. हांव संतोष मार्ग ऑर्थोटिक अँड प्रोस्थेटिक करता. म्हाका वरन फोन केलो आनी सांगलें की आपल्याकडे एक पेशंट आहा बियोंदी, तूं येवन पळय म्हटलं. हांवें येवन पळयला जाल्यार तेची 2 वर्सां जालीं तो पेशंट व्हीलचॅरीरच आसलो. सो तेका इन्स्ट्रक्शन केलें, तेका कितें एक्सरसायज करूंक जाय, कितें करूंक जाय तें सांगलां सगळें. आनी वरन फोन केला की तेका कितें कितें घालूंक जाय तें. म्हणल्यार तेका डायबिटीस आसा जाल्यार तेका लागून सिलिकॉन लायनर एक घालूंक जाय, सेटल लॉक घालूंक जाय आनी बऱ्या कंपनीचो कार्बन फूट घालूंक जाय. मेड इन इटली कंपनीचो हांवें तेका कार्बन फूट घातला. आतां कालच तेका उबो केलो हांवें तेका आनी काल तेका चलयलो. एक 8 दीस वयतले तेका, म्हटल्यार ऑपरेटर चलून 8 दीस गेले. मागीर तो स्टीक घेवन चल्लो एक 4-5 दीस. मागीर तो विदाउट स्टीक चलोवंक शकता. थँक्यू म्हणटा हॉरेना, तिणे म्हाका ही संदी दिली आनी देवा कडेन मागता की तेच्या कडल्यान समाजाचें अशेंच काम घडोवं. विदीन 2 वीक्स तुगे हांगां दीत म्हणपाक. आनी तेणें सामरो देशाक गेलें व्हरोनान सगळें. 2 विकां भितर तेणें येवन फायन बी घायलो आखो. आनी हांव त्या व्हरोना सारको थँक्यू म्हणटा आमच्या काळजांतल्यान व्हरोन आनी बेंगलोरीन पंचायतीन, कित्याक तें सांगितलं सगळ्या कोण दिवन. आनी थँक्यू म्हज्या फ्रेंडा स्कॉटा, कित्याक तेणें भरपूर हेल्प केला. थँक्यू. म्हाका मुगे फ्रेंडान स्कॉटा, मुगे कॉलेजी फ्रेंड आनी हुसेनागे चेडो आनी तो फ्रेंड स्कॉटान म्हाका एक दीस फोन मारलो. म्हाका म्हणपाक लागलो व्हरोन एशेंच एक फुडें घरांत एशेंच डिफिकल्टी आहा, जात जाल्यार आमी तेका हेल्प करुया. आमी धाडू तो बाये आमगे सरपंचाक सांगिल्लें, आमगे वाड्या पंचायत जेन्सियाना तेणी सांगलें. तेणी देखून म्हाका तो आदार दिलो आनी मोटिवेट केलो की व्हरोन त्या भुरग्याक आमी हेल्प करूं जायो, कित्याक तेका घरा बसपा नाका, तेका देखून काम करपाक इच्छा हुसेना. So we all got together and we helped the family. His son, thank Scott for giving us this blessing of helping Hussein. कित्याक एक घरां जर तर कोणा आदार दिलो आनी त्या घरान मागीर तेंको काम कोण तेंगे पोट भरूं जातलें हेच्या व्हड बेसांव मेळपाना आमकां देवाने. सो इट्स जस्ट एन ऑपॉर्च्युनिटी वी गॉट. हुसेन बेगीनूच चलपा लागून आनी काम करपा स्टार्ट केलें हांव आनी इतलो हॅपी. सो द बेनावलीम पंचायत ऑल्सो आय वॉन्ट टू थँक बाब झेवियर, आमगे सरपंच, ते भाशेन आमगे बाय जेन्सियान, आमगे वॉर्ड पंच, तेमी देखून म्हाका बरो सपोर्ट केला आनी दे ऑलवेज सपोर्टिंग मी हाऊस टू हाऊस. आनी कितें काम आलें बांदाल गांवांत आमी एकट्यान एकवटान पॉलिटिक्स सायडी दोन आमी कोताय लोकां पासून. सो आय वॉन्ट टू थँक जेन्सियाना बाय and my friend Scott and his son and Khan Bab Hussein for accepting this. It's a gift of God. And Dr. Santosh for putting in all the medical support, giving दिलते हेच्या पयले देखून 2 वर्स पयले देखून आमी आनी एकल्या भुरग्याक आयिल्ले अशेंच. सो मागता बाणाले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या भाशेन गांवांत कोणा जर तर एसोली एक डिफिकल्टी आहा आमकां कॉन्टॅक्ट करचें. एंड वी वॉन्ट टू हेल्प द पंचायत and me together. We want to help such people so that they can go out and they can work and make an earning for their family. माझं नाव हुसेन खान. घरा हाडणे भितर गेलो पांयांक गॅमलीन जाल्लें, गॅमलीन बोट त्रास जाताले, त्रास दुखतालो बरो चड. मागीर डॉक्टरा गेलो, ते टॅबलेट दिल्ले डॉक्टरान. पंचायतान आनी आमगे बाव वरना म्हाका हेल्प केलो जायता. तुवें पयलो येवन ते म्हाका सांगिल्लें रोखडें ते डॉक्टरा धाडलें. डॉक्टरान जावन मागीर डॉक्टरान मेजरमेंट करून पांय घातलो.